नमस्कार येवकार सगळ्यांक हांव दक्ष नायक आणि तुम्ही पळयता द वॉयस फॉर गोय। तर तुमकां खबरच आसतलें की जून आणि जुलय या म्हयन्यांनी नुस्त्याची बोटी भायर धाडना, कित्याक हो ब्रिडींग सीजन आसता। तर ही बोटी भायर धाडना तेच्या खातीर नुस्तेकारांक आणि सामान्य लोकांक कितें हेजो त्रास जाता ते आमी पळोवन घेवया। तुमचें नाव कितें? माझे नाव पद्मिनी आवरोली। सो आता बोटी बंद जाला म्हणून ऐकला। सो तुमकां कितें गिरायक बीन सारखें येता आनी नुस्तें येता जाल्यार खंयच्यान येता? नुस्तें आमकां सद्याक आतां म्हारग आनी बरें चलता, आमचे गिरायक हा आमकां। म्हणजे लोकांचे अशें काय हे ना की नुस्तें नाका म्हारग जाला हे बी? ना लोकांची काय कंप्लेन ना, लोक वता सुशेगाद वता। आता 4 दीस जाला बोटे बंद जावन, आता पळोवया फुडें कितें जातलें, म्हारग लागतलें कितें कस्टमराक। तुझें नाव कितें? म्हजें नाव लियांड्रिना फेर्नांडीस। आमी पेंजीम नुस्तें विकता, म्हळ्यार कितें हा आतां सद्याक बोटी बॅन आहा। बोटी बॅन आहा म्हणटच नुस्तें तितलें ना। आतां कितें जातलें, पावस पडोंक ना अजून, पावस पडले म्हणटच माणसांचें जावं कितें आमचें कांटाळ्यांचें येता कितें येता तें नुस्तें येतलें आनी मातशें म्हारग आसता। नुस्तें ते ताजें बीन आसता? तितून नुस्तें तिका कारवारचें बा मिक्स आसता, ना न्हू कारवारचें बा आसता, पूण आमचें कितें आहा, आमी नुस्तें पळोवन घेवपाचें। आमी तें पयशांचें चिंतपाचें ना, आमी तशें चिंतिना, आमी कितें ताजें आहा कितें आहा तें आमी पळोवन नुस्तें घेता। आमचें नुस्तें सदांच फ्रेश आसता। हिंगा येवन तूं केन्ना एनी टायम यो, आमचें नुस्तें कांटाळ्यांचें, माणसांचें, मागांचें। आतां मागूय बंद सद्याक, आतां सगळें बॅन दवरलेलें हा। आतां हे 2-3 म्हयने मातशे त्रास आसतले नुस्त्याक, म्हारग आसतलें, पूण मेवतलें आनी पावस पडपाचें। तुमचें नाव कितें? क्रिस्टालीन फ्लोरीन पिरीस। आणि आंटी तुमकां नुस्तें खंयच्यान येता? आमकां मानशेचें नुस्तें येता, दिवाडेचें, कुमारजुंयेचें, मार्शेल आहलें, कोरमोळेचें, दोंगरे वयलें, जायत्या माणसांचें येता पावसांत। आणि आता अशें म्हणटात की बोटी बंद केला, सो ऑफ सीजन आहा, सो तुमकां कितें हेजो परिणाम बीन कितें जाला? आमकां कांय ना बाबा, बोटीक जाल्यार आमकां हें तें ना जाल्यार हें येता। बोटीचें आहा तेन्ना बोटीचें विकता, आनी आतां पावसान सगळ्या तेंपाक आमी विकता माणसांचें, सगळें सारखें आसता। त्या तेंपार ती रेट आसता आनी ह्या तेंपार ही रेट आसता। आणि तुमकां गिरायक बीन जाता? डायरेक्ट येता बाबा गिरायक, फूल येता गिरायक। तुमचें नाव कितें? नंदू चोपडेकर। आणि आता तुम्ही नुस्तें घेवपाक येयला, सो रेट बीन कशी कितें दिसता, म्हणजे वाडल्या? गिमान नुस्तें नॉर्मल आसता, खूप आसता, तेका लागून रेट कमी आसता। तसो पावस स्टार्ट जालो की बोटी बंद जाता आणि थोडे कितें स्टॉक करता, तेका लागून नुस्तें मागीर मातशें वाडटा। नुस्त्याची क्वॉन्टिटी मातशी कमी आसता न्हू, तेका लागून सगळ्यांक डिवायड करपाचें आसता नुस्तें, तेका लागून मातशें तांकां रेट मातशी वाडटा तेंची। पण तुम्ही आता नुस्तें घेता तो ताजें आसता ते काय? आतां नुस्तें तुका ताजें मेळटा। हे नुस्तें आतां मागीर जी वेल्लां म्हणजे पापलेटां, बांगडे मागीर ते फ्रोजन करता, स्टॉक करून दवरता आनी मागीर ते पाकेटांनी करून करून हाडटा। ते आमकांय कळटा, आमकांय खबर आसता की ते फ्रेश नासता म्हणून, पूण एडजस्ट करचें पडटा न्हू पावसान। तुमचें नाव कितें? नितीश नायक। सर तुम्ही आता नुस्तें घेवपाक येयला, सो तुमकां रेटी कशी दिसता? म्हारग सवाय कितें आहा? रेटी म्हारगूच आसा हांगा सदांच, आनी म्हाका अशें दिसता की बाकी गोंयच्या परस पणजेन चड म्हारग आसा। आनी आतां इतल्यो ट्रॉलर्स आनी ट्रॉलर्स तरी डीप सी वता, बाकी न्हंयचें उदक, मागाचे, धाकट्यो बोटी अशें धरून सप्लाय खूब चड आसूंक जाय आशिल्लो आनी म्हणून प्रायसीस खूब कमी आसूंक जाय आशिल्ले, तशें जायना। हांव नकळो आतां ते नुस्तें भायर एक्सपोर्ट जाता काय कॅच तितलीच जायना काय कित्याक कारण कितें तें, पूण नुस्तें भयंकर म्हारग जाला आतां। आनी नुस्तें म्हणटा तें गोंयकाराचें स्टेपल फूड कशें आशिल्लें, सदां खावपी हे, ताजे सरकारान किंवा जे कोण ह्या धंद्यान आसा तांणी विचार करूंक जाय की कसो वाड करचो प्रोडक्शनाचो। आणि म्हणजे आता पावस पडटा सो बोटी वचनात, सो हे नुस्तें ना, सो तुम्ही माणसाचें नुस्तें बीन प्रिफर करता? हय हय, खंयचेंय नुस्तें जें बरें आनी फ्रेश आसा तें प्रिफर करतात, कोणूय, हांवूच न्हय कोणूय, पूण ते तितले प्रमाणान मेळना नॉर्मल मनशाक, तितल्या प्रमाणात मेळना, होच प्रॉब्लेम ह्या 3 म्हयन्याक। तर आता तुम्ही ऐकलाच आसतलें की या 2 महिन्याच्या नुस्त्यांच्या बोटीच्या बॅना खातीर नुस्तेकारांक आणि सामान्य लोकांक कितें त्रास जाला ते। आणि अशाच माहिती खातीर तुम्ही पळयत राहा द वॉयस फॉर गोय। The Voice for Goy.